नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. आशियाई शिवांच्या अधिवासाचें जतन करपाक आदिवासी समाज आनी बायलांच्या भुमिकेची आनी देखून आशियाई शिवांच्या संख्येत सातत्यान वाड जावपा खातीर गीर रानांतल्या लोकांच्या सामुहीक प्रयत्नांची प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी तोखणाय केल्या. संवसारीक वन्यजीव संवर्धन दिसा निमतान आयज जुनागड जिल्ल्यांतल्या सासान गीर हांगा भुपेंद्र यादव हांच्या अध्यक्षते खाला राष्ट्रीय वन्यजीव मंडळाची 7वी बसका प्रधानमंत्री हांणी अध्यक्षपदा खाला घेतली. हे बसकेंत पर्यावरण मंत्री भुपेंद्र यादव, वेगवेगळ्या राज्यांतले वांगडी, ह्या मळार वावुरपी NGOचे प्रतिनिधी, मुखेल वन्यजीव वॉर्डन आनी वेगवेगळ्या राज्यांतले सचीव हांणी वांटो घेतिल्लो. वन्यजीव संवर्धन आनी वेवस्थापन संबंदीत वेगवेगळ्या विशयांचेर मंडळ बसकेंत चर्चा जाली. प्रधानमंत्री मोदींच्या अध्यक्षते खाला आशिल्लें हें मंडळ रानवटी जनावर आनी रानाचें संवर्धन आनी उदरगतीक चालना दिवपा खातीर वावुरता. आकाशवाणीच्या प्रतिनिधीन दिल्ल्या अहवाला प्रमाण हे बसके वेळार प्रधानमंत्र्यांनी जुनागडांतल्या राष्ट्रीय वन्यजीव संदर्भ केंद्राची बुनयाद घाली. प्रधानमंत्र्यांनी 16व्या आशियाई शिंव लोकसंख्येचो अदमास 2025 अनावरण केलें आनी कोइंबातुरांत मानव वन्यजीव संघर्श वेवस्थापन केंद्राचें उक्तावण केलें. बसके आदीं प्रधानमंत्री गीर नॅशनल पार्कांत जंगल सफारी करपाक गेले आनी गिरांतल्या सिंग सदन कॅम्पसांत वृक्षारोपणांतूय वांटो घेतलो. फाटल्या वर्साच्या तुळेंत बायलां मदीं अर्थीक जागृताय 42% वाडल्या. निती आयोगान आयज नवी दिल्लींत सुरू केल्ल्या रीणकारां पासून बांदकाम वेवसायिकां मेरेन बायलांची भुमिका, भारतांतल्या अर्थीक उदरगतीची कथा ह्या अहवालांत हें सांगलां. अहवाला प्रमाण फाटल्या वर्सा डिसेंबर मेरेन सुमार 2.7 कोटी बायलो आपल्या रिणाचें निरीक्षण करताल्यो. अहवाल जाहीर करतना निती आयोगाचे CEO BVR सुब्रमण्यम हांणी बायल उद्देजकांक सशक्त करपाक वित्त पुरवठ्याची म्हत्वाची भुमिका उक्तायली. स्वयं निरीक्षण बेजात बायलांचो वट्ट वांटो फाटल्या वर्सा डिसेंबरांत 19.43% वाडला, तो 2023 वर्सा 17.89 आशिल्लो अशें अहवालांतल्यान दिसून येता. बिगर महानगरां परस महानगरांत चड बायलो आपल्या रिणाचें सक्रीयपणान स्वयं निरीक्षण करतात. महानगरांत 48% आनी बिगर महानगरांत 30% वाड जाल्या अशें तातूंत नदरेक हाडलां. देशांतल्या बायलांचो सन्मान आनी सुरक्षेची राखण करपा खातीर सरकारान भारतीय कायद्यांत दुरुस्ती केल्या अशें कायदो आनी न्याय मंत्री अर्जुन राम मेघवाल हांणी सांगलां. कृत्रीम बुद्दीमत्ता AIच्या वैशिश्ट्यांक लागून बायलां आड जायते गुन्यांव वाडल्यात, पूण ताचेर कारवाय करपाक सरकार जायतीं व्हड पावलां उबारता अशें तांणी फुडें सांगलें. मेघवाल हांणी आयज नवी दिल्लींतल्या विज्ञान भवनांत बायलां संबंदीत सायबर कायदे आनी सायबर जागृताय कार्यावळ विशीं कार्यशाळेंत उलोवप केलें. सायबर कार्यावळी वेळार बायलांक सादूर रावचें आनी खंयचीय घडणूक घडल्यार बेगोबेग कागाळ नोंद करची अशें आवाहन मंत्री मेघवाल हांणी केलां. राष्ट्रीय महिला आयोग NCWन आयोजीत केल्ल्या हे कार्यशाळेंत बायलां खातीर सायबर कायदे घटमूट करपा खातीर 200 वयर मुखेल सुदारणां विशीं चर्चा करपाचो हेतू आसा. डिजिटल जग मनशाच्या जिवितांत खोलायेन रुजलां म्हूण बायलांची ऑनलायन सुरक्षीतताय सुनिश्चित करप पयलीं परस चड म्हत्वाचें अशें NCW अध्यक्ष विजया रहाटकर हांणी उलयतना सांगलें. कलंक म्हण वा कायदेशीर संरक्षण नाशिल्ल्यान जायत्यो बायल्यो मौन राखून सायबर गुन्यांवांक बळी पडटात अशें तांणी सांगलें. आयोगान आतां मेरेन 6 प्रादेशीक सल्लागारांतल्यान सगळ्या सायबर कायद्यांचो व्यापक नियाळ घेतला अशें NCW अध्यक्षान अधोरेखीत केलें. भारत आनी बेल्जियमा मदीं आयज भारत पॅसिफिकांत खास करून दर्या क्षेत्रांत संरक्षण गुंतवणुकीच्या शक्यतेर चर्चा केली. केंद्रीय संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी बेल्जियमाची राजकन्या एस्ट्रीड आनी संरक्षण मंत्री थियो फ्रँकन हांचे कडेन नवी दिल्लींत बसका घेतली. हे बसकेंत तांणी दोनूय देशां मदलो संरक्षण उद्देगीक सहकार्य वाडोवपाचे मार्ग आनी साधनां विशीं चर्चा केली. संरक्षण क्षेत्रांत बेल्जियमान केल्ल्या गुंतवणुकेक राजनाथ सिंग हांणी येवकार दिलो. भारतांत आपलो प्रभाव वाडोवन आनी भारतीय विक्रेत्यांक तांच्या पुरवण साखळीत आस्पावन घेवन बेल्जियम कंपनी म्हत्वाचो वांटो घेवंक शकता अशें तांणी सुचयलें. तशेंच संस्थात्मक संरक्षण सहकार्य यंत्रणेचो शोध घेवपाक दोनूय देशांनी सहमती दाखयली. फुडल्या 2 वर्सांत भारत संवसारांतली तिसरी व्हडली अर्थवेवस्था जावपाचे वाटेर आसा अशें संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी पुनरुच्चार केला. भारत आतां संवसारांतली 5वी व्हड अर्थवेवस्था जाल्या अशें तांणी सांगलें. सशस्त्र सेना ध्वज दिसा निमतान आयज नवी दिल्लींत आयोजीत केल्ल्या CSR परिशदेंत ते उलयताले.
राजनाथ सिंग हांणी देशाचे अर्थीक उदरगतीत भौशीक आनी खाजगी ह्या दोनूय क्षेत्रांची म्हत्वाची भुमिका आसा हाचेर भर दिलो. अर्थीक स्वातंत्र्याचे दिकेन भारताची प्रगती दोनूय क्षेत्रांच्या सहभागाक लागून म्हत्वाची चाल जाल्या अशें तांणी स्वावलंबनाचें म्हत्व अधोरेखीत केलें. संरक्षण उद्देगांत खाजगी क्षेत्राच्या सहभागाच्या गरजेचेर तांणी खासा भर दिलो आनी राष्ट्रीय सुरक्षा मळार स्वयंपूर्णता मेळोवपा खातीर हें म्हत्वाचें आसा अशें सांगलें. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्रावेल्यो मुखावेल्यो राष्ट्रीय खबरो तुमकां आयकूंक मेळटल्यो फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.